जी हे आसा पळय हांगा गोंयाच्या भुरग्यांचे ती बोर्ड जर गोंयच्या भुरग्यांक थापूंक जर सोदता जाय जाल्यार तेतून एकूच आमकां दिसता, ज्या प्रमाणे हांवें अभ्यास केला त्या प्रमाणे आमकां दिसता की हांकां नॅशनल बोर्ड हाडूंक जाय तो भुरग्यांच्या कल्याणाक लागून न्हू, हे दिल्लीकारांक हे पक्के हे दिल्लीकारांक हाडपाक जाय। दिल्लीकारांची भुरगीं हळू भुतानी प्रोजेक्ट आनी खंयचो प्रोजेक्ट 400 घरां 500 घरां तेंची पळय सगळे हांगा प्रोजेक्ट येवपाचे आहा। त्या हेतून दिल्लीकारांची भुरगीं हांगा आसतली ती शिकपाक आसतली म्हणून तांकां दिल्लीचोच बोर्ड घेवचो पडलो ना म्हणून ते तशें आसा। तुमी पळयल्या हळू ह्या 2-3 वर्सां हळू दिल्ली बोर्डाची 2-3 इस्कॉलां जाली आमची। कारण कितें ह्या दिल्लीवाल्यांची ती कितलेय पसरून त्या इस्कॉलान पावयतात, त्या इस्कॉलान पावयता आनी दिल्लीचो बोर्ड करता। हांकां गोंयाचो अभिमान खंय आसा? गोंयच्या हेचो हांकां अभिमानूच ना म्हणून गोंयाचो बोर्ड हे लोक काबार करूंक सोदता। ज्या बोर्डान येयलो गोंयच्या बोर्डान हे शिकले हेंच्यांनी आपलो फुडार केलो। आतां ते गव्हर्नमेंटान आसा पळय ते 40 जाण ते खंयच्या बोर्डान शिकले म्हाका कांय कळना, हांव नकळो बी कित्याक आमी शिकले गोवा बोर्डान। गोवा बोर्डान जेन्ना आमी शिकले आमची भुरगीं शिकली हो बोर्ड काबार करूंक गोंय काबार करूंक उठलेलें हें सरकार, गोंय काबार करूंक उठलेलें सरकार। आतां भुरग्यांचेर येयले ते तांकां जे करूंक जाय ते तांकां ना। युथांक तेंच्यांनी पयलींच काबार केला, खंय भाशण दितना हे भुरगे आमचे फ्युचर म्हणटा पूण भुरग्यांकूय हितून काबार केला। आनी आतां भुरग्याक बोर्ड दिल्लीचो बोर्ड हाडून हड्ड्यार मारतले आनी कितें आसा फक्त दिल्लीकारांक हांकां मोग जाला आनी त्या मोगान हे पिसावल्या आनी हेकाच लागून हे लोक दिल्ली बोर्ड हाडटा। पूण कितें आसा न्ही बोर्ड तुमी खंयचो हाडटा कितें हाडटा आमच्या गोंयांक लागून जर तुमी खरेंच एक अभिमानान जर तुमी म्हणटा आमी गोंयचे प्रत्येक स्टेटीन जर तूं वचा प्रत्येक स्टेटीचें भाशण आसा, प्रत्येक स्टेटीचे म्हणजे गोंय ते लोक महाराष्ट्रान आसा जाल्यार ते मराठी भाशेन उलयतले, मराठी बोर्ड लायतले, मराठीन सगळे संस्कृती हे करतले, सगळे ते लोक मराठीच वापरतले। कर्नाटकाक तूं वच जळमाळा तेंचे सगळे कन्नड भाशेनूच तेंचे बोर्ड आसता। आमी कन्फ्यूज जाता थंय वयतकूच कन्नड भाशेन सगळें पडटा। पूण हे गोंय तूं आतां आमी युपी गेल्ली आमी पळयल्या थंयसर सगळी हिंदीन बरयल्लें आसा आनी आमी आमच्या गोंयांत जर तूं पळयशी एक तर आसा इंग्लीश भाशा बरयता, पुर्तुगेची गुलामी आमी आजून काय ती सोडूंक ना तीच भाशा बरयतात। कोंकणी कोरिया म्हणटा, थोड्यांक मराठीक लागून हुस्कयता, थोड्यांक कोंकणीक लागून उलयता आनी काल एकटी तायडी आमची आहा ती पेडण्याची भाशा करूंक जाय म्हणटा। असलें सगळें चल्लां म्हणजे आमच्या गोंयाचो जो खाम जे अभिमान आसूंक जाय हे 40 जाणांक अजिबात ना आनी हेकाच लागून आमकां गोंयच्या बॉर्डर आसा ते काबार करून त्या बॉर्डरीक हाडचे हांगासर आनी ती शिक्षण दिवची। आमी गुलामगिरीचे आमकां दिसत ना की आमी गुलामगिरीसून भायर सरल्या म्हणून आमी थंयच आहा। पयलीं पासून जे एप्रील मे म्हयन्यान केल्या ते बोटे आसले ते पळय एप्रील मे म्हयन्यान इस्कॉल नाका म्हणून गेले आनी इतलीं वर्सां पळय शिकले आमी ते पयलींचे लोक बोटे आनी हे शिकलेले गुंडा, हे शिकलेले गुंडा म्हणून हे अशें तुका सांगता प्रत्येक न्हू हवामाना प्रमाणे इस्कॉलां आसा। थंय दिल्ली न्ही अजुनूय थंड आसा, दिल्ली अजुनूय थंडायक आसा। मे पर्यंत सुद्दां तितली गरमी थंय जायना, जुनान थंय गरमी जाता आनी ती गरमी इतली उकडपाची आसता की सांगपाक जायना। तुमी पळयलें आमकां गोंयान हेंच्यांनी झाडांचो सत्यानाश केला, दोंगर सगळे कापून काबार केले, कितें दवरला हेंच्यांनी। आमची जी गरमी आमकां पयलीं थोडी जाताली आतां आमकां 50 पर्यंत सुद्दां पावली आमची गरमी। कितें म्हणपाचें ह्या गरमेन ज्या वेदरा प्रमाणे शाळा चालू दवरपाची हे खरें म्हणून जाल्यार भुरग्यांच्या भविश्याचे भुरग्यांक आमकां सुद्दां गरमी जर चड जाली आमची तकली उसळटा, आमकां वॉमिटींग जाता, भूक लागना, घोळ येता, अश्यो सगळें जाता आनी ते भुरग्यांनी इस्कॉलान गेल्या उपरांत इतली गरमी धड हेंचे इस्कॉलान फॅन ना, धड हेंचे बाकां ना, धड हेंचे कांयच हेंचे थंय उदक ना, टॉयलेट ना, अशा जाग्यार हेंची स्कूल आसा। हेंचो तो अभ्यास सगळो सारको जायनासतना कितले तरी टिचरींनी आमकां हें ना तें ना म्हणून धाडलेले आसा एज्युकेशन डिपार्टमेंटान, त्यो फायली थंयच कुसता, त्यो फायली थंयच कुसता, कोणाक सारके धड दिना। 400 रुपया भुरग्यांक युनिफॉर्माची दिता ते बी ते 400 रुपयान जायना म्हटल्यार तेजी इन्कम वाडोवंक ना। असले हेंचे एज्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणटाले हे बेश्टेर वयल्या वयर दवरल्या काय ना, भुरग्यांचे फ्युचर करपाक हें पडोंक ना। वेदरा प्रमाणे खरें म्हणून जाल्यार शाळांचें हें जाता,
एप्रिलाचे 7 तारखेच्यान आतां चालू करता म्हणटा कित्याक तर भुरग्यांचें पोशण भुरग्यांची हजेरी ती कमी हें जावंक जाय म्हणून कोणाक शिकयता रे भोट्यानो हे भोटे पळय आहा हे भोटे शिकयता कितें अक्कल नासलेले शिकोन बूड दिये हांकां खबर ना हांकां ती खुर्ची मेळ्ळ्या पळय लोकांनी हांकां जिकोन दिल्या ताका लागून हें पाड पडना हांकां भुरग्याच्या भविश्याचें पडोंक ना